मायमोगाचो येवकार हा भक्तीपय बाळगी सुरेख पळोवया आयच्यो हेडलायन्स। सभाघरातले नेम स्थगित करून सरकारान कसलीच चर्चा करिनासतना पुराय अर्थसंकल्प संमत केल्यान विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांनी उक्तायली खर तिडक। ही लोकशाहीची हत्या आणि गोंयकाराक फटोवपाचो यत्न अशें म्हणत सरकाराक काडले उजरावन। विधेयका रद्द केल्ल्यान विरोधी आमदारांनी केली निदर्शनां। विधानसभेत व्हड तणाव निर्माण। आपली विधेयकां चर्चे खातीर घेवची अशी मागणी करपी नारेबाजी। फाटल्या वर्सा शिरगांवच्या जात्रे वेळार खेटाखेटीत कांय जाणांचो गेल्लो जीव। अंदू अशें जावचें न्हय म्हणून घेतल्या पुराय जतनाय। प्रशासनान देवस्थान समिती सयत उबारल्यात कांय पावलां। आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। गोंय विधानसभेत अर्थसंकल्पीय अधिवेशन सोंपयलें। अनिश्चित काळा खातीर स्थगीत करचे पयलीं पुराय राज्य अर्थसंकल्प पास केला। खासगी वांगड्याच्या विधेयकांचेर विरोधकांनी केल्ल्या निशेधा सावन तात्पुरत्या खर्चाच्या परवानगे विशीं वादविवादान ही विधानसभा गाजली। फोंडा बायपोल आनी मॉडेल आचारसंहिता मतींत दवरून हे पावल उबारिल्ल्याचें तांणी सांगलें। सोमारा गोंय विधानसभेत एक भवर आशिल्लो। मुळाव्यान 27 मार्च मेरेन चलपाचे आशिल्ले अधिवेशन फोंडा बायपोला खातीर लागून आशिल्ल्या आदर्श आचारसंहिते खातीर 7 बसकांनी बंद उडयले। विधानसभेत तणाव वाडत वचत सरकारान अप्रोप्रिएशन बिल मांडले। राज्याक अर्थसंकल्पीय खर्च भागोवपा खातीर खजिन्यांतल्यान निधी काडपाक कायदेशीर ग्रीन लायट मेळ्ळी। लोकांचे पयशे खर्च करपाची अधिकृत परवानगी अशें समजून घेयात। हे विधेयक विधानसभेत 3 वाचनांतल्यान वता आनी एकदा पास जाल्या उपरांत राज्यपाल संमती दिता, जाका लागून सरकाराक आपले कार्यावळी चालीक लावपाक मेळटा। अर्थसंकल्पीय मागणींतल्या फकत सुमार 30% मागणीचेर प्रत्यक्षात चर्चा जाली अशें सांगून विरोधी आमदार विजय सरदेसाय हांणी मदीं उलयले। उरिल्ले 79% वट 23,864 कोटी वादविवाद करिनासतना पास जाले। ताणें सरकाराक आव्हान केलां की खात्याचेर मतदान करपाचो मार्ग 2 ते 4 म्हयन्यां खातीर खर्च करपाक मेळपी तात्पुरती मान्यताय 2013 वर्सा सारको आदले मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकराच्या काळात आणि उपरांत योग्य चर्चा करून पुराय अर्थसंकल्प पास करचो। 30,194 कोटीचे बजेट फक्त ग्रांट 79% ग्रांट्स हे डिमांड जे आहा ते डिस्कशनाचे शिवाय पास केल्ले आहा। म्हणल्यार 23,868 crores विदाउट डिस्कशन। म्हाका दिसता सुदीन ढवळीकरान 27 वर्सांनी अशें पळोवंक नासतलें की 23,900 कोटी रुपया विदाउट डिस्कशन पास जाता। हे पयले फावटी स्पीकर सर आनी हे अशें जातलें हें हांवें पयलींच म्हणिल्लें। असेंब्लीचें सेशन सुरवात जावचे पयलीं प्रेस कॉन्फरन्सान हांवें हें सांगिल्लें स्पीकर सर की अशी जावपाची शक्यता आसा म्हणून। हे बजेट सेशन आणि हे बजेट सेशन असल्या कारणान जर आमी डिमांड पास करतले आसत जाल्यार प्रत्येक मंत्र्याक त्या डिमांडाचेर उलयता आसतना ताका एश्युरन्स दिवचे पडटले ताका आनी बजेट पास करता आसतना आनी इट इज रिलेटेड टू द साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट आनी ते केल्या उपरांत परत तुमी म्हणटले इट इज एन वायोलेशन ऑफ द कोड ऑफ कंडक्ट आनी अकॉर्डिंग टू द MMC मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट आमी ते वायोलेशन करपाक पळयना आनी ताकाच लागून आमी थारायलां की हे बजेट जे आसा पळय न्हू हे सेशन कर्टेल करचे, आयज पूर्ण बजेट पास करचे आणि फुडले सेशन जे आहा पळय आमी दुसरे सेशन घेवपाक तयारी आमची, आमी फुडले सेशन ऑर्गनायज करता। 2013 स्पीकर सर आमी आमदार आसतना अशेंच सिच्युएशन अरायज जाल्ली तेन्ना स्पीकर सर फूल बजेट प्रेझेंट जावपाचें आसलें पूण कट शॉर्ट करचें पडलें बेगीन। तेन्ना मनोहर पर्रीकरान वोट ऑन अकाउंट घेतलो आणि वोट ऑन अकाउंट घेवन 4 म्हयन्या खातीर पास केलें आनी मागीर आमी सगळे डिमांडाक जे उलोवंक शकताले ते आमी मागीर उलयले। ताकतीक करून सगळे बजेट कित्याक पास करता? 4 म्हयन्या खातीर वोट ऑन अकाउंट घेया, 4 म्हयन्यान तुमी परते या आणि वी विल डिस्कस दिस व्हॉटएवर दॅट यू आर पासिंग। मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी फोंडा बायपोला खातीर लागू आशिल्ल्या आदर्श आचारसंहितेकडेन नदर मारून सरकाराच्या निर्णयाचो बचाव केलो। फोंडा बायपोला उपरांत नगरपालिका वेंचणूकय जावपाची आसा, म्हळ्यार बेगीनच MMC परतून कामाक येतली अशें तांणी स्पश्ट केलें। ह्या वेंचणुकेच्या अडचणींक लागून हे खेपे खात्याचेर मतदान व्यवहारीक ना अशें सावंत हांणी सांगलें। ऑगस्ट वा सप्टेंबरांत वेगळे विधानसभा अधिवेशन आपोवंक मेळटले।
ताका लागून विरोधकांक विधेयक मांडपाची आनी तांचे हुस्के योग्य रितीन मांडपाची संद मेळटली अशें तांणी आश्वासन दिलें. वोट ऑन अकाउंट आमी इतक्याच खातीर घेयना कारण येता ते म्युनिसिपालिटी इलेक्शन लागपाचें आसा. स्पीकर सर ताजो परत कोड ऑफ कंडक्ट लागतलो. दीस इज अ इलेक्शन इयर. आमकां पळोवंक वचत जाल्यार हो डिसेंबर पर्यंतच टायम मेळटा. शेवटी जर डेव्हलपमेंटल वर्क इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटल वर्क जर कंप्लीट करतले आसत जाल्यार हे बजेट पूर्ण बजेट पास करपाची गरज आसा. म्हणून हांवें हे फावटी पूर्ण बजेट पास करपा खातीर घेतला. हांव माननीय सभासदाक रिक्वेस्ट करता की ते पूर्ण बजेट पास करचे आणि त्याच बरोबर की तांकां जर दिसता आसत आमी सेशन घेवचें ना अशें न्ही. स्पीकर सर आमी सेशन घेतले समवेर इन द मंथ ऑफ ऑगस्ट ऑर सप्टेंबर आमी सेशन जे घेतले तेन्नाय तांकां ऑपॉर्च्युनिटी आसा की तेंच्यांनी जे आसा पळय न्हू ते रेज करपाक जाता. त्या खातीर आमी खंयसरूच कोणाचेर अन्याय करूंक ना. हाज्याय पयलीं अशा पद्दतीचे आमी जर हावस प्रेसिडेंट काडून पळयत जाल्यार अशा सिच्युएशनात बजेट पूर्णतः पासूय केल्लें आहा आणि हे नॉट ओन्ली इन द स्टेट ऑफ द गोवा. स्पीकर सर बाकीच्या लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीनी आसतले किंवा लोकसभेन आसतले की अशी जेन्ना सिच्युएशन अरायज जाता कारण एखाद्या बजेटाचेर आमी हांगासर पूर्ण बजेट पास करता आनी बजेट पास करता आसतना प्रत्येक मिनिस्टराक ताच्या डिमांडाचेर तेजें उलोवचें पडटा आनी उलयता आसतना रुलींग आसतलें किंवा अपोजिशन आसतलें हे सगळे जाण ताका पर्टिक्युलरली फॉर द सावथ गोवा डिस्ट्रिक्टाचेर जेन्ना उलयतले किंवा एखादे पॉलिसी डिसिजन घेतले एखादी स्कीम अनाउन्स करतले आमी बजेटात पास केल्ली एखादी स्कीम जर ती एलॉबरेट करून सांगपाची आसतली. आजूच म्हाका मिनिस्टर विचारतालो ती स्कीम आनी ते जर सांगपाक गेले आसत जाल्यार परत एकदा तुमी म्हणटाले की इट इज अ वायलेशन ऑफ द कोड ऑफ कंडक्ट. हे सगळें कन्सिडर करून आमी तांकां रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी हे पूर्ण बजेट पास करचें. फुडलें सेशन घेवपाक जाय. तांकां जे प्रश्न विचारपाचे आसतले ते प्रश्न विचारपाक तांकां परतूय स्कोप मेळटलो. तांकां जी बिलां घालपाची आहा ती घालपाकूय तांकां स्कोप मेळटलो तेन्ना तेंच्यांनी घालची. तणाव आसून लेगीत विनियोग विधेयक कायदेशीर रितीन सरकारान खजिन्यांतल्यान पयशे काडपाक परवानगी दिवपी समज जाले, जाका लागून 2026-27 वर्साच्या अर्थसंकल्पा खाला येवजण्यो आनी वांटप चालीक लावपाक ग्रीन लायट मेळ्ळी. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीष परब आनी अरुण नायक. फाटल्या वर्सा शिरगांवच्या लयराईच्या जात्रे वेळार खेटाखेटीत कांय जाणांचो जीव गेल्लो. अंदू तशें जावचें न्हय म्हणून पुराय सुरक्षिताय मतींत दवरून प्रशासनान देवस्थान समिती सयत कांय पावलां उबारल्यात. देवस्थानाच्या अध्यक्षान बसकेत चर्चा करून प्रसार माध्यमांक पुराय माहिती दिल्या. गोंयची फामाद शिरगांवचे जात्रेक गेल्या वर्सा शोकांतिकात पातळिल्ली. होमकुंडांत वचपी धोणाक खेटाखेटीत मरण आयिल्लें. सुवातेर वेवस्था सारकी नाशिल्ल्यान हें घडिल्ल्याचें स्पश्ट जाल्लें. अंदू अशें जावचें न्हय ह्या कारणान समितीन प्रशासना सयत बसका घेतली. सुरक्षिताय मतींत दवरून जायते निर्णय घेतल्यात. आज आमची मिटींग आसली पयली स्पेशल जोडा खातीर आपयल्ली म्हणजे जे गेल्या लास्ट इयर जे स्टॅम्पेड जाले त्याच्या अनुशंगान की आमी कितें प्रिकॉशन घेवन आनी जोडांक कन्सल्ट करूंक शकता पयली ते सगळें आमी आमचो आनी जात्रेचो जो वेव्हार आसा जात्रे पासूनचो पास करतो तो त्यांच्या फुडें मांडपाचो तेंच्यो सूचना घेवपाचो हो आमचो उद्देश आसा. त्या प्रमाणे आमची आज मिटींग आसा पळय सभेक दोन अपेक्षे पेक्षा बऱ्या प्रमाणे त्या शिवाय जोना व्यतिरिक्त आमचे प्रशासकीय अधिकारी मामलेदार साहेब PS साहेब सगळे आयले आनी तितून कितें आसा की आमी विशय आसा पळय तो जात्रा आमची कशी जाता सुरवात पासून ती शेवट पर्यंत सगळो विधी आसा जात्रेचो तो तेंच्या मुखार मांडलो तांकां आनी त्या शिवाय तांकां हें सांगलां आमी कितें की क्यू सिस्टम आसतली कशें घेतले भितर कशें घेतले आनी भायर कशें घेतले आनी त्या प्रमाणे त्या क्यू सिस्टमाक अनुसरून म्हणजे जे कितें आमी सिस्टम करता पळय विथ कन्सल्टेशन ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन जे एडमिनिस्ट्रेशनाच्या सल्ल्यानुसारूच सगळें जातलें आनी त्यानुसार आमी ती पद्दत घालतले आनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी आमकां देवस्थानां आनी प्रशासनाकूच सहकार्य करचें हो आमचो एक मुख्य उद्देश आसलो. त्या प्रमाणे तेंचे कडेन मांडलो आनी तेंचे काही विशय आसले ते तेंच्यांनी आमचे कडेन स्पश्ट केले आनी जे कितें तेंच्यो डिफिकल्टी आसा पळय त्यो आमी तेचेर विचार करतले आनी त्यो तांकां मोकळे विचार करून त्यो ह्या त्रुटी आहा त्यो कमी करतले. कित्याक खुबश्यो त्रुटी आमचे कडेन आसल्यो ना अशें न्ही. कित्याक जें आज पासून देवस्थानाचो जात्रा जाता पळय न्हू ती ही आतां नवीनूच जात्रा अशी काय ना. आमी वर्सांनी वर्सां आतां जात्रा घडटा हांगासर तेच भशेन जाता. पूण जें लास्ट इयर जालें कशें घडलें कितें घडलें तें देवीकूच खबर आसतलें आमकां कांय खबर ना. कित्याक पूण तें धरताना कितें आसा जबाबदार धरताना कितें आसा एडमिनिस्ट्रेशनाचेर आसा देवस्थान मॅनेजमेंटाचेर आसा. पूण ते आतां आमी कोणाक दोशूय दिना जोणाकूय दिना कोणाकूच दिना. जे कोण ह्या अपघातान दुर्घटनेन गेले पळय न्हू
त्या बद्दल आमकां अवश्य दुख्ख आसा. पुणून आमी जे कितें हेच्या फुडें स्टेप्स घेतले पळय न्हू तेजेर आमी कॉम्प्रोमायज करपाक आमी शकना. कित्याक सरकारान काही निर्णय घेतले आसा प्रशासनान तांकां हे करून तांकां तेंचें सहकार्य घेवनूच आमकां करचें पडटलें. त्या खातीर आमी मुड्डोळी पासून देवळा पर्यंत दुकानां लावपाक मुमकीन ऑलरेडी आमी ती क्लियर केल्लें हेच्या पयलीं बी. पूण आतां परत रिपीट करता की दुकानां लागची ना. फक्त आमी प्रशासनान हें केलां एक रिक्वेस्ट केल्या खंयची की होमखाणान वयतकूच घोणाक एक जाय पडटा लिंबू सोडटा आनी कितें. पूण त्या खातीर ती आमची गोडाच्या बाटल्या आसा गोडाक होमखाण पडटा तिचे वयले सायडीक सर्वे नंबर 88 आनी सर्वे नंबर 53/1 ह्या प्रॉपर्टीन देवस्थानची प्रॉपर्टी सादारण 45 मिटर आनी 30 मिटराच्या हेचेर एक म्हणजे बाकीचो सगळो जागा ह्या मळा आहा पळय ते मोकळे आसतले. कित्याक काही लोक दिशाभूल करता लोकांची की धोणांक जावं लोकांनी येवपाचें न्हू तें साप खोटें. सगळ्या धोणांनी येवपाचें जात्रेक लोकांनी पब्लिकांनी येवपाचें लोक देवदर्शन कोणाकूच आडयल्लें ना. फक्त सिस्टम ह्या पैकी फॉलो करची जी एडमिनिस्ट्रेशन घालून दिता त्या प्रमाणे. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकर आणि सानिका नागवेकर. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. साबार विधेयकां रद्द जाल्ल्यान विरोधी पक्ष वांगड्यांनी निदर्शनां केली. देखून विधानसभेत व्हड तणाव निर्माण जालो. वांगड्यांनी काळे कपडे घालून सभाघरांत प्रवेश केलो आनी आपली विधेयकां चर्चे खातीर घेवची अशी मागणी करपी घोशणाबाजी केली. ताका लागून सभापतीक दिसाक 2 फावट अधिवेशन स्थगीत करचे पडले. प्रस्तावित गोय शेतकी भूंय संरक्षण विधेयका सयत सुमार विरोधी आमदारांची 15 विधेयकां न्हयकारिल्ल्यान विरोधी वांगड्यांनी निषेध केलो. गोंय विधानसभेन बोवाळ जाल्ल्यान सभापतीन अधिवेशन स्थगीत केले. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलिमावाच्या फुडारपणाखाला विरोधी आमदारांनी सेगीत दुसऱ्या दिसा काळो भेस करून सभाघरांत प्रवेश केलो आणि नारेबाजी करून अधिवेशनात घुसले. आपल्या विधेयकांचेर विधानसभेन चर्चे खातीर परवानगी दिवची अशी मागणी करपी वांगड्यांनी आमकां जाय आमची बिलां आमकां जाय ह्यो घोशणा केल्यो. आतां ही बिलां जी आमी घायले ही बिलांचे केन्ना बिकॉज ही बिलां सोमार हे 15 सुमार बिल घायले आमी ते केन्ना येतले सोमार हे आमकां फोटोवपाचो प्रयत्न करताय बिकॉज हेजेर अरे आयज सोमार आयज बिलां खंयची. अरे स्पीकर लास्ट टाइम आमी दनपार मेरेन करुया. आयकून घेतले जाल्यार हांव उलयतलो. जाग्यार वचून बसल्यार उलयतलो. तुमकां सांगलेलें तुमकां प्रत्येक गजाल हांवें ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या. आयकून घ्या. हय एक आयकता जाल्यार उलयता जाल्यार हांव जजमेंट करतलो. आयकता जाल्यार उलयता. तुमी उलोवपाचें बंद केल्यार हांव उलयतलो. तुमी जर उलयत रावले हांव उलोवचो ना. कळ्ळें न्ही. तुमकां इतलेंच सांगता बिल जर तुमकां घालपा जाय हांव सांगता आयकून घेतलें उलयता. सभागृहाचें कामकाज अर्दे वरा लागून तहकूब करता. पूण दनपारा 12:15 वरांचेर अधिवेशन परतून सुरू जातकच विरोधी वांगड्यांनी परतून एकदा आपलो निषेध चालूच दवरलो. या निषेधाक जाप दितना मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी विरोधकांक शुक्रार खाजगी वांगडी विधेयकां खातीर राखून दवरपाची याद करून दिली आनी विधानसभेचो वर्किंग मंडे वगडावचो न्हय अशें आवाहन केलें. आडखळ कायम उरिल्ल्यान सभापतीक परतून 1 वरा मेरेन अधिवेशन तहकूब करचें पडलें. जेन्ना फ्रायडेच्या दिसाक सांगलें आनी प्रोटेस्ट केलो की आमकां ही बिलां जी आमी घातलेली आहाय आनी तुवें BSCन तुवें आमकां उतर दिलेलें दोतोर प्रमोद सावंत मुखेलमंत्रीनी दिलेलें की ही बिलां हाडटलो म्हणून. आज ही बिलां येतली काय कितें कित्याक दीज आर इन द इंट्रस्ट ऑफ द पीपल अबाउट हार्मफूल सेक्शन्स दॅट आर बेसिकली टुडे पीपल ऑफ गोवा आर वॉचिंग बिलां फ्रायडे हो डे तेंचो. सर मुखेलमंत्री बाबाचो आन्सर न्हू फ्रायडे येतलो न्हू बिकॉज सर हे इम्पॉर्टंट हो एक खूब इम्पॉर्टंट इशू एक फ्रायडे उडयलो and you are saying you are going to bring it. Are you going to bring it? Are you going to table? Speaker sir, ही बिलां तूं हाडटलो काय कितें? स्पीकर सर तुम्ही सांगला स्क्रुटनी केला म्हणून बिलां. इट इज वेट टिल द स्क्रुटनी.
एवरी टाइम स्पीकर सर हेजेर आमी एक हे करता यो चल या चल या यार चल आनी कोण उलयता मारपाचें स्पीकर सर आनी सदांचे सगळे बसा 4-6 म्हयने एक वर्स लागता कसं प्रायव्हेट बिला खातीर सोमार वेस्ट करप न्ही प्रायव्हेट बिला खातीर सोमार वेस्ट करप न्ही ते फक्त बिल करता बिल कशें हाडप ताका खबर ना आणि सिनियर मेंबर विजय सदस्य ताका गायड करपाक जाय बाकीचे फक्त फर्स्ट टाइम एमएलए पण ताका खबर ना पूण आमचो सिनियर मेंबर आसा ताका खबर आसपाक जाय एक बिल हाडपाक खंय वयता ते बिल स्पीकर सर हांव नको कितें करता ते स्पीकर सर प्रायव्हेट बिला खातीर सोमार वर्किंग डे जो आपण न्ही तो वेस्ट करप योग्य न्ही म्हाका दिसता हेतुल्या सगळ्या जाणांक हे खबर आनी खबर आसतना सुद्दां हो बोवाळ घालता स्पीकर सर ती बिला त्यांची नाही ती बिला ऑलरेडी सभागृहाचे कामकाज एक स्पीकर सर पूण दनपारच्या लंच ब्रेका उपरांत विरोधकांनी आपल्या विधेयकांचेर चर्चा करपाची मागणी करतकच ही आडखळ परतून एक फावट दिसून आयली पूण हे खेपे वक्त्याच्या आदेशा प्रमाण तांकां भायर काडले विधिमंडळ प्रक्रियेविशीं आनी विधानसभेच्या कार्यपत्रिकेन विरोधी प्रस्तावांची भूमिका हाचेर सभाघरांत वाडत आशिल्लो राजकी तणाव ह्या संघर्षाक लागून परतून एक फावट उजवाडाक पडला गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस सुभाशीश गोवेकार आनी ओमकार देशप्रभू सभाघरातले नेम स्थगित करून सरकारान कसलीच चर्चा करिनासतना पुराय अर्थसंकल्प संमत केल्ल्यान विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांनी खर तिडक उक्तायली ही लोकशायेची हत्या आणि गोंयकारांक फटोवपाचो यत्न अशी टिका करत तांणी सरकाराक उजरावन काडले विधानसभेन निषेध करपी विरोधी आमदारांक गैरवेव्हार केल्ल्याचोय दावो तांणी केला हेर कडेन विधानसभा कार्यरत आसतना गोंया कडेन वेगळी वागणूक दितात हे कृतीक ताणें लोकशायेची हत्या अशें म्हटलें अचकीत विधानसभा सोंपोवप गोंयकारांक फटोवप अशें म्हणत भौसांनी जागे जावन भारतीय जनता पक्षाची वास्तवताय पळोवची असो उलो ताणें मारलो आयकात तांचे उत्फरके आज धेरेफेन बजट हें कोताय सगळे स्टेटीनी महाराष्ट्र जावं दुसरे स्टेटीनी असली सेशन चलताय थिंगाय इलेक्शन्स डिक्लेअर केल्ली आहाय थिंगाय इलेक्शन कमिशनान डेट डिक्लेअर केल्ली आहा पूण थिंग कांयच कटेल जालें ना हिंग आज धेरेफेन चोयल जाल्यार कटेल जावपाक हें केल्लें मेकॅनिझम केल्लें 39 ह्याचें उलोवप ना हे लास्ट 5 days जी असेंब्ली जाल्या थिंग देखून हो जो बोराल्लो की जमीन साल्वा करपाचो जे म्हारगायेचो गॅसी सिलिंडर जाल्लो हे सगळे सुटावो करपा जाल्लें हिंगा पूण आज हे सगळे कट शॉट करून इट इज द एंड ऑफ डेमोक्रेसी म्हणजे आज सोन आमी घरा वचपाचें आतां इट इज ओवर असेंब्ली इज ओवर आनी असेंब्ली ना फाल्यां डिस्कशन कांय ना बजट पास केलें जालें सो आज गोंयकारांक आज एशकोन फटयले आय पूण गोंयकारांक समजोवपा जाय Speaker quoted 209 that the session in the House is supreme, but still today this government has curtailed this session. They are passing all the budget heads. आमकां दिसलें ओके वोट ऑन अकाउंट तरी घेतलो वी विल बी एबल टू स्पीक ऑन डिमांड आज हे सगळे पाड घालपाक हो सरकार आहा आनी हे सरकाराचे थोडेशे कमांडरूय आहा जे हे फिक्सिंग करपाक माहीर आहा हे हांव चार्ज करता आनी हे जावपाक शिरीपण आसलें आमी हिंगा लोकांले प्रश्न घेवपाक गेले आमी हिंगा फकाणां करपाक येवंक ना जी लोकांचे विशय आसा ते आयकुपाक रेडी ना समज तांकां अशें आसलें ना ते फुडें दवरपाक जातालें हो बजट जे आसा तो वोट ऑन अकाउंट मागीर दवरपाक जातलो मात हांगा अशें दिसून येता की थोडे जाण आसा जे रीड आउट करता आनी तांकां खंय ना खंय फिक्सिंग करून ही मॅच फिक्सिंग जी करता तितून इतलेंच कळटा की हांगा भितुरल्यान आपणाक जाय तशी मनमानी करपाची सेटिंगां करपाची आनी सेटिंगां करून गोंयकारांचे जे प्रश्न आसा हे गोंयकारांचे प्रश्न भायर मारपाचे हे तरी दिसून येता दुसरें म्हटल्यार जेन्ना आमी 39 जे शॉर्ट डिस्कशन मागलेलें आनी ते म्हाका एश्युरन्स दिल्लें हेंय आमी आयज घातलेलें आनी ते एश्युरन्स तेणें स्पिकरानूय सांगलेलें की आपूण पळयता म्हणून घालपाचें म्हणून पण हे एश्युरन्स पासून तेंच्यान भायर मारलें म्हटल्यार ही फोटिंगपणाचो सरकार हो फोटिंगपणाचो सरकार गोंयकारांची चिंतूंक जाय ह्या सरकारान जे गोंयकारांक काबार केल्ले आसा आयज रस्त्यार हाडलेले आसा म्हटल्यार प्रत्येक गांवांत तुम्ही पळयता आसतले विरोध चालू आसा प्रोटेस्ट चालू आसा पण जो आमकां हांगा प्रोटेस्ट करपाक मेळना आमकां हांगा उलोवपाक मेळना आनी जेन्ना आमी उलोवंक वयता जी बिलां जी आसा जे कायदे आसा जे कायदे करपाक आमकां निवडून दिल्ले आसा हे गेले ते 4 वर्सां खंयचोच कायदो आमकां करपाक मेळोंक ना आमी प्रायवेट मेंबर बिल जे आसा ते एकूय हाडपाक दिवंक ना आनी हो डिक्टेटोरियल जो रूल आसा सालाजार साई म्हणटा पळय ह्या बीजेपीन लाभलेली आसा जेन्ना बजट डायरेक्ट पास करतात ते म्हटल्यार कितें आयज आमकां फुडें एसेंब्ली उरपाची ना फुडली जे 2 दीस काडटले काय कितें काडटले तेही गॅरंटी ना आयज हो सरकार जो आसा हो बुलडोजर सरकार जाल्लो आसा तांकां फक्त
चिड्डोन मारपाक जाय अशी परिस्थिती जाल्या. जे सेशन आतां हाडलां आमी जाण आसले विदीन 6 मंथ फोंडा बाय इलेक्शन आसतलें म्हणून सगळें जाण आसलें. सो स्पेशली हे प्लॅन केल्ले शॉर्ट सेशन घेवपाचे भाशेन काबार करपाचें आनी आयज BJPचे सक्सेसफूल जाले. हें सेशन कंडक्ट करपाक काबार करून बजेट पास करून आतां खाली 4 मिनिस्टरांचे डिमांड डिस्कशन जालां. 8 मिनिस्टरांची डिपार्टमेंटान उरलेली आखील डिस्कशन करपाक बजेट डिमांडाचेर. सो तें डिस्कशन जालें ना. कितले पोर्टफोलियो उरलेले, सोशल वेलफेअर आहले, आमचे फिशरीज आहलेले, स्पोर्ट्स आहले, हेजेर आमकां उलोवपाक जाय आहलें. पूण आयज तें उलोवपाक मेळना कित्याक आयज काबार केलें. सो म्हाका दिसता BJP हे गोवोरमेंटान तें फुल्ली प्लॅन केल्लें आनी आयज तेंचो प्लॅन इम्प्लिमेंट जालो, सक्सेसफूल जालें आनी आमची ही डेमोक्रेसी काबार केली. डिमांड म्हणल्यार कितें? डिमांड म्हणल्यार तो घालता डिमांड्स आनी हांव मूव करता कट मोशन जर जिखलें जाल्यार तांचो सरकार पडलो. दीस इज द फायनान्शियल फॉल आउट ऑफ अ बिल नॉट पासींग इन द हावस. सो डिमांडा खातीर डिस्कशन जावप आनी मागीर ते पास जावन तुवें पयशे मोडप हो कायदो. हो ताणें सगळो बुलडोज केला ताजे खातीर आय हॅव प्रोटेस्टेड. बट आय हॅव प्रोटेस्टेड आफ्टर स्पिकींग इन द हावस. दे हॅव प्रोटेस्टेड बाय नॉट स्पिकींग इन द हावस. दॅट्स द डिफरन्स. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. फोंडा युथान फ्लड लायट टेनिस बॉल क्रिकेट टोर्नामेंट घडोवन हाडलो. रवी नायक यादिस्तीक सर्तीच्या नांवान कुर्टी फोंडा हांगच्या रवी नायक खेळा मैदानार ही सर्त रंगली. फोंडा मतदारसंघा खातीरची ही सर्त 4 दीस चलतली. पळयात. फोंडा युथान फ्लड लायट टेनिस बॉल क्रिकेट टोर्नामेंट घडोवन हाडलो. रवी नायक यादिस्तीक सर्तीच्या नांवान कुर्टी फोंडा हांगच्या रवी नायक खेळा मैदानार ही सर्त रंगली. फोंडा मतदारसंघा खातीरची ही सर्त 4 दीस चलतली. पळयात. वडील श्री रवी नायक हे बरे व्हॉलीबॉल नॅशनल व्हॉलीबॉल प्लेयर आशिल्ले आनी ते सदांच सांगताले की ग्रावंडार येतकीच आमी डिसिप्लिनान खेळ दाखोवपाक जाय. आनी ते सदांच म्हणले की तेंची टीम केन्ना हरताली पूण तेन्ना ती बेस्ट डिसिप्लीन टीम म्हणून ते अवॉर्ड करताले. ते आमकां सदांच सांगताले की डिसिप्लिनान खेळपाक जाय आनी एक स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट आमचे ग्रावंडार दाखोवपाक जाय. म्हणून आमी तो एक व्हॉलीबॉल टोर्नामेंट इंटर कॉलेज ऑल गोवा आमी ऑर्गनायज केलो. तो बरो सक्सेसफूल जालो. मागीर त्या नंतर आमी हांगा सीझन बॉल क्रिकेट टोर्नामेंट ऑर्गनायज केलो. आमचे नावे तहसीलदार, मागीर आमचो मोहसीन तहसीलदार, मागीर तसोच आमचो तुषार उजगांवकर चलो तन्मय उजगांवकर हे सगळ्यांनी मिळून आमी बरो क्रिकेट टोर्नामेंट ऑर्गनायज केलो आनी त्या टोर्नामेंटाचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आनी तो ऑल गोवा सीझन बॉल क्रिकेट टोर्नामेंट आशिल्लो. हे सगळे आनी आज हो टेनिस बॉल टोर्नामेंट हे सगळे वॉर्डांनी फोंडा मतदारसंघात सगळे वॉर्डाक मेळून आमी सगळे ऑपॉर्च्युनिटी दिला, एक प्लॅटफॉर्म दिला ऑर्गनायझरान. तेंचे हांव आभार मानता. शॉर्ट पिरियडान तेणे हो बरो ऑर्गनायज केला आनी हो डे एंड नायट टोर्नामेंट आसा. सगळी टिमीज आज खूब जाण एनरोल जाल्या आनी तांकांय ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा आपले खेळ दाखोवपाक ह्या ग्रावंडार. आनी विरेंद्र दवळीकारान सांगल्या प्रमाणे रवी नायक जे मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी तेच्या नंतर डेप्युटी चीफ मिनिस्टर वेगवेगळी पदां भूषण त्यांनी हो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ग्राउंड तसोच स्विमींग पूल तसेच हो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स दिसता तुमकां. बॅडमिंटन मागीर टेबल टेनीस मागीर जुडो वेगळे वेगळे स्पोर्ट्स इव्हेंट थंय जाता. तशेंच ग्राउंडार हो क्रिकेट खेळले जाता खेळटात भुरगे. ते सगळे तांकां हे टॅलंटाक एक भुरग्यां मदीं जे टॅलंट आसा तांकां हांगा एक प्लॅटफॉर्म मेळटा. हांगा ग्राउंडार सुद्दां स्विमींग पुलान तुवें पळोवपाक जाय इंटरनॅशनल लेवल स्विमींग पूल तेणी केल्लो आनी आज ताजो खूब म्हाका दिसता खूब इव्हेंट्स स्विमींग इव्हेंट्स थंय जाता. सो हे स्पोर्ट्स कल्चर फोंडा मदीं त्यांनी हाडले. फोंडा मतदारसंघाच्या मर्यादित म्युनिसिपालिटी आणि विलेज पंचायत लेवलाचेर आदरणीय स्वर्गीय रविबाब नाईक यांच्या स्मरणार्थ चषकाच्या या अंतिम सामन्याच्या सोहळ्याच्या निमित्तान सगळे जे टीम्स जे आसात तांच्या खूप मनापासून अभिनंदन करतलो. कोण जिखलो कोण हरलो थरले जाल्यार तातूंतल्यान कशें आमी परत उबे रावप हें आमकां खेळ शिकयता. आनी त्या खेळांतल्या माध्यमांतल्यान आमचे आदरणीय रविबाब नाईक हे स्पोर्ट्स पर्सन आशिल्ले. त्या स्पोर्ट्स मैदानाचेर कशे तरेचे स्कील टॅप करप, कसो तरेचो टॅलंट आनी लास्ट मोमेंटाक कितें तरेचे निर्णय घेवप हें जर कोणाक जर बरें जर खबर आशिल्लें जाल्यार तें आदरणीय रविबाब नाईक.
आणि ताज्या नावान आज हो टुर्नामेंट घडटा. तातूंतल्यान सगळे जे फोंडा मतदारसंघ जे भुरगे आसात क्रिकेटपटू आसात तांकां हो एकठांय येवपाचो एक व्यासपीठ जावन आसा. सगळ्या ब्लॉक जे आसात भारतीय जनता पक्षाचो ब्लॉक जो आसा तांच्या हांव खूब मना पासून अभिनंदन करतलो. आणि ही स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट घेवन आपल्या क्षेत्रांत भरारी घेवपा खातीर ताणें ह्या खेळा मैदानाचो वापर करचो. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, मनीषा जाधव आणि अरुण नाईक. या सप्तकात सुके हवामान आणि ढगाळ मळबाचो मेळ पळोवपाक मेळटलो. राज्यांत सध्या पावस पडपाची शक्यताय हवामान विभागान दिवंक ना. मंगळारा उष्ण दीस आणि नितळ मळब अणभवपाक मेळटले. तापमानात खर उष्णताय जाणवतली. भलायकेची खासा जतनाय घेवची हवामान विभागान अदमास उक्तायला. मंगळारचे तापमान 33 ते 25 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतले. नुस्तेमारांक खासा शिटकावणी ना. सुके हवामान, मळबांत दाट्टली कुपां, उष्ण तापमान, सांबाळची भलायकी. मंगळारचे तापमान 33 ते 25 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमारांक ना शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365 च्यो आजच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365 मोगस.